Oath or affirmation. Secretary General. Goa, Shri Vinay D. Tendulkar. हांव विनय दिनू तेंडुलकर राज्यसभेचो वांगडी म्हूण वेंचून आयिल्ल्यान देवाक स्मरून सोपूत घेता की हांव कायद्यान घडयिल्ले भारताचे घटनेचेर पुराय श्रद्धा दवरतलों तशेंच भारताची सार्वभौमताय आनी अखंडताय राखून दवरतलों आनी जे कर्तव्य कर्म हांव हातांत घेतलो ते निश्ठेन तडीक लायतलों. Welcome.